विरेश बाब आता नेवरा कालनाचे जे फ्लडिंग जाता खाऱ्या उदकान लागून आता एक इश्यू जाला की तें तुज्या भावाच्या नांव तितून येयलां आनी तुज्या भावान एक माणूस घेतला म्हणून आनी ती ताका नोटीसूय सर्व जाल्या टॅनंट एसोसिएशनान ताका नोटीस सर्व केली मागीर आतां शो कॉज नोटीसूय दिल्या ताका तर तुमचें कितें म्हणणें आहा तेजेर आतां? पळय, सगळी जी नेवरा खाजनां आसा, नेवरा खाजन जावं बाकीची जितली खाजनां आसा तेंची ऑलरेडी जावं मामलेदार जावं तलाटी तेंचे लोकल तलाटी जे आसा तेंचे सगळ्यां कडेन रेफरन्स जावं कंप्लेन जी आसा ही हांवें कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसलो आनी सांगीत आसलो. तशेंच नेवरा खाजन आतांच न्हू, हेच्या पयलीं पासून जेन्ना इश्यू जाल्लो अशें उदक येवपाचें जावं ते स्विच गेट मोडलेल्यो जावं ते बांद मोडून उदक भितर येतालें तेन्ना आमी कंटिन्युअसली आमचो जो मामलेदार आसा जावं लोकल तलाटी आसा ताका सायट विजीट करून तांकां इन्स्पेक्शन करून ते रिपोर्ट्स जे आसा ते मामलेदारा कडेन पावून जे कमिटी आसा जी टॅनंट एसोसिएशन कमिटी आसा हे कमिटी कडेन ते पावयल्ले. आतां मेन म्हटल्यार कितें आसा, कमिटीन एवरी टायम ती फास्ट रितीन एक्शन घेवपाक जाय. जेन्ना स्विच गेट मोडलेली आसा जावं स्विच गेट ब्रोकन जाल्ली आसा ती कमिटीन खंय ना खंय ते बरोवन रेजोल्युशन घेवन ते मामलेदाराक पावोवपाक जाय. आतां खूब फावटी कितें जाता ते पावना आसल्या कारणान ते डिले जाता. हेच्या पयलीं अशेंच जाल्लें तेन्ना आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून ते घालून घेतलेली. परत हे फावटी इश्यूज जाल्ले, खूब कडेन इश्यू जाल्ले. हांवें ते मामलेदारा कडेन उलयलो, तलाटी कडेन उलयलो, तलाटीन सायड इन्स्पेक्शन केलें. रिसंटली कितें जालें, मदींच जेन्ना इलेक्शन येतालें थंय तलाटी बीन ते इलेक्शन ड्युटीक आसले. सो तेजे नंतर तेजे पयलूच सगळे जे स्विच ओनर्स जे आसा तांकां नोटीसी पावल्ले आनी नोटीसी पावन तांकां सांगलेलें की तुमी हांगा हियरिंगाक येवचें म्हणून मामलेदारान आपयल्लें, हियरिंगाक आपयल्लें. तशेंच कमिटीकूय आपयल्लें, कमिटीकूय सांगलेलें की कितें कितें पेंडींग उरलां, कितें कितें हें जाल्लें आसा तें तुमी आमकां बरोवचें. कित्याक अशें आसा जेन्ना हांव पर्सनली मामलेदाराक वचून मेवलो आनी पर्सनली मामलेदारा कडेन उलयलो जावं एके कडेन उलयलो, ते म्हणटा कितें, जेन्ना आमकां रेजोल्युशन येना, जे टॅनंट एसोसिएशन कितें रेजोल्युशन येना आमी ते फॉरवर्ड करपाक शकना. आमी फक्त तांकां नोटीस काडपाक शकता, तांकां हियरिंगाक आपणूक शकता, कित्याक लागून पेंडींग उरला, कित्याक लागून करपाक शकना. सो हें खंय ना खंय दोनूय सायडीच्यान ते जावपाक जाय आसलें, पण कांय कारणाक लागून ते जाल्लें ना. मी मामलेदारा कडेन कंटिन्युअस जावं डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचून हांव उलयलो. डेप्युटी कलेक्टराक वचून सांगलें की अशें अशें इश्यूज जाल्लो आसा, कशें भशेन सुटावो करा म्हणून. आतां रिसेंटली आनीक हें जालें आनी आतां जेन्ना हांवें अपडेट घेतल्या की सगळ्यो स्विच गेट्स ज्यो आसा त्यो सारक्यो आसा म्हणून जे तलाटीन सांगलां. रिसंटली 2 दीस पयलीं तुमी एक व्हिडिओ काडलेलो, त्या व्हिडिओचेर हांवें पळयलें की अशी एक दाखयल्या की मानसूच ना म्हणून. पण तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सोदता की जी मानस ना म्हणटा पळय, एंटायर तेजो हेत ना, कवडात ना म्हणटा पळय, ती कवडां पयलूच्यान ना, ती थंय कवडात नासली. आनी हेच्या पयलीं आमी सायड इन्स्पेक्शन केल्ले अलॉंग विथ द कमिटी आनी सगळे हांकां घेवन गेल्ले तेन्ना आमी पळयल्ले. तेन्ना जे डिपार्टमेंट ऑफिसर्स आसा जावं तलाटी आसा हेंच्यांनी सांगलें की हांगा रेजोल्युशन घेवपाक जाय समज ती कवडां घालता जाल्यार. आनी कवडां घालता जाल्यार कितें आसा, ती पयलूची आसा, ताका तो वॉटर फ्लो आसा पळय तो डायरेक्ट जायना, तो इनडायरेक्टली ताका लागता. डायरेक्ट ताका कनेक्शन ना, इनडायरेक्टली ताका उदक वयता. सो ते समज घालतले, ती मानस समज घालतली पुरशाची, जाल्यार ताका फूल रेजोल्युशन घेवन सॉयल कन्जर्वेशनाक धाडून आनी सॉयल कन्जर्वेशनाचो इस्टिमेट करून ते घालपाक जाय. मात ते आमी तेन्ना सांगलेलें तरी पूण ते जाल्लें ना. कित्याक कमिटीन ते डिसिजन घेवपाचें आसता, कित्याक ताका फंडूय चड लागता. कमिटी कडेन तितलो फंड आसपाक जाय, तेंच्यांनी ते करपाक जाय. कित्याक मामलेदारा कडेन जेन्ना उलयलो, मामलेदार म्हणटा की आपूण ते डिसिजन घेवपाक शकना. तेजे नंतर आमी WRD ऑफिसरांक बसून व्हरून दाखयलें. WRDक जो आमी एक बांद करता, इंटरनल बांद एक करपाक सोदता, स्टार्टींग फ्रॉम द रेल्वे ट्रॅका कडल्यान रेल्वे ट्रॅक जो हें आसा, रोड आसा ताका कनेक्टींग आमी डायरेक्ट नेड्डे शिल्पाचो जो हें आसा कनेक्टींग हें थंय पर्यंत तो इंटरनल बांद व्हरता, कित्याक फार्मर्सांक थंय हेल्प जावपाक जाय म्हणून. आनी ऑलरेडी आमी तेजी सर्वे केल्लो आसा, जो WR डिपार्टमेंटान सर्वे केल्लो आसा. तेणेन येवन ह्यो ज्यो मानशां आसा त्योय पळयल्ल्यो आसा, खंयची मानसां दुरुस्ती करपाक जाय, खंयची मानसां न्यू बांदपाक जाय, कित्याक ते कॉन्क्रीट सायडीच्यान वॉल बांदपाक, कॉन्क्रीट कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय आनी ताका मानसूय घालपाक जाय. सो तेजो इस्टिमेट चड जावपाक शकता. सो ह्या रितीन कमिटीन हांव नको कित्याक लागून अजून पर्यंत घेवंक ना, ते कमिटीक विचारचें पडटा रेजोल्युशन. बट आमी WRDच्या थ्रू तांकां सांगलां की समज तुमचे कडेन जाता जाल्यार हितून आमी इस्टिमेटान तो घेवया आनी ते मानस कंप्लीट करून घेवया. कित्याक ती समज जाली जाल्यार आणखी दुसऱ्या सायडीच्यान म्हटल्यार थंय ब्लॉक केलें जाल्यार उदक ब्लॉक जावपाक शकता. ही एक हें आसा, पॉझिटिव्ह आसा. तर आता तुज्या भावाचें नांव येयलां तितून, कित्याक एक माणूस तुजो भाव हें करता म्हणून, आनी तें उदक कंटिन्युअस फ्लो जाता. कित्याक आतां पासून तूं सारकें हे कडेन पंचायती कडेन पासून उदक भरलेलें आहा.
तो तुमकां कशें इफेक्ट जातलें तुमकां एज अ MLA, कित्याक तुमी ह्या आदी जेन्ना MLA जावच्या आदी पासून हो इशू घेयत आहा आनी आयज थोडे जाण लोक म्हणटा कितें विरेश तेन्ना घेतालो इशू, आयज विरेश तितलो उलयना हेच्या बाबतींत. पळय विरेश कंटिन्युअसली उलयता, कोणानी मानस घेतली जावं कोणानी हें केलें जाल्यार विरेश ओगी रावना. हांवें पर्सनली घालून तांकां नोटीस हाडपा आयले, आनी कोणाक नोटीस हाडची नासलो, सगळ्यांक नोटीस येयल्ली आसा, सगळ्यांक हियरिंगाक आपयल्ले. अशें न्हू की बाबा हेंकां आपयला तेंकां आपयला, कोण कोण डिफॉल्टर आसा कोण कितें आसा तांकां नोटीसी ह्यो सर्व जातल्योच. अशें न्हू की हांवें हाडून दवरिला जावं हांवें हें केलां, आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा कमिटीची आनी मामलेदाराची. मामलेदाराक हांवें पर्सनली वचून सांगलेलें आसा, एक पर्सनली वचून सांगलेलें आसा. प्लस जेन्ना जेन्ना म्हाका कोणी सांगता जावं खंयी हें जाता, आमचे लोकल जे शेतकार आसा किंवां आमचीय शेतां आसा, आमीय शेत रोयता, जेन्ना कोणी सांगता की बाबा अशें अशें इश्यू जाल्लो आसा, आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून ते करता. आतां अशें एलिगेशन जे घालता तितून कितें आसा, आतां माणूस व्हडल्या दाखयता आसतना बसून माणूस एक दुसरी दाखयता आनी करता आसतना एक दुसरी दाखयता. आतां हितून हांवें क्लियर कट सांगला, कोणी आसूं डिफॉल्टर तांकां टर्मिनेट करा म्हणून सांगला. कोण डिफॉल्टर लॅसी कोणी डिफॉल्ट केल्लो आसा जो तेजी खंयच्यान कवडां मोडलेली आसा आनी कितें जाल्लें आसा, तांकां डायरेक्ट सांगलेलें की तांकां टर्मिनेट करपाक. बट जे बरोवन दिवपाचें आसता ते कमिटीन बरोवन दिवपाचें आसता. तो कोणीय आसूं कमिटीन क्लियर कट तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय, हें हेच्या पयलीं सांगलां. आनी आतां कमिटीचे पासून जो टेन्युअर आसा तो ऑलमोस्ट काबार जावपाक पावल्लो आसा. तेंचो आतां फॉर्म 3A आसा तो अपडेट जावन मोस्टली नेक्स्ट मंथ इलेक्शन कंडक्ट जातले आनी इलेक्शन जावन कमिटी पासून चेंज जातली. तर आतां कमिटी तो म्हणटा पळय कमिटी चेंज जातली म्हणून, आनी तुवें म्हाका दिसता ते इनिशिएटीव घेतलेली की न्यू मेंबर आहा पळय ते न्यू मेंबर थिंगा रेजिस्टर जावचे म्हणून ते खंय पावला आतां सद्या. कित्याक जेन्ना कमिटी न्यू करतले ते सगळे आदले जाणटे कशे आहा, भुरगे कोण आहा पळय ते तरणे भुरगे हातून पासून ते हितून भितर सरवना. कितले जाण आतां तुमी रेजिस्टर जे फॉर्म 3A जे आसा ते कमिटीन अपडेट करपाचे आसता आनी अपडेट करून ते दिवपाचे आसता. हांवें आतां ऑलरेडी तलाटीक सांगलेलें आसा ती फॉर्म अपडेटेड फॉर्म 3A आसा ते आमकां दिवचे म्हणून आमकां पळोवपाक जाय म्हणून सांगलां की कितले जाण ऑलरेडी अपडेट जाल्ले आसा. हेच्या पयलीं जेन्ना आमकां हें केलें आमी खूब जाणांक अपील केली आनी खूब जाणांनी वचून सांगलें की आपूण घालता म्हणून हें घालता म्हणून, कित्याक तेंच्यांनी विलिंगली वचपाक जाय. आमी तांकां फोर्सफुली व्हरपाक शकना, कित्याक डिफरंट फॅमिली आसता, फॅमिली डिस्प्यूट्स आसता. सो ते आमी हें करपाक शकना, बट इनिशिएटीव तेंच्यांनी घेवपाक जाय आपणाच्या फॅमिलीच्या थ्रू. आनी तांकां आमी अपडेट करून सांगलेलें कशें कितें करपाचें. आनी तितून इन बिटवीन जेन्ना अपडेट करपाक थंय रायट जो आसलो तो फक्त कमिटीक आसलो, आनी आतां अशें केल्लें आसा की आफ्टर सर्टन पिरियड ऑफ टायम तो रायट जो आसा तो मामलेदाराकूय मेळूंक शकता. कित्याक ऑफिशियली एक गॅजेट आउट केल्लो, तो गॅजेटान आमी रेफरन्स जो आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा ताका वचून पर्सनली मेळ्ळो, रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेळ्ळो, नॉर्थ गोवा कलेक्टराक मेळ्ळो. आमी तांकां पटोवन दिलें की अपडेशन जें आसा तें अपडेशन ऑन टायम जायना. कारण कितें आसा तांकां ती डिफिकल्टी जाता, तांकां वचोन ते कंटिन्युअसली हें केल्यार ते करपाक मेळना. आनी तितून लास्ट होल्ड जो आसा तो कमिटी कडेन उरता. आनी कमिटी कितें करता, आपणाचें आसा तितल्याच मेंबरांक दवरता, न्यू मेंबर तांकां एड करपाचें अशें दिसना. सो हें आमी तांकां सांगलें आनी तेन्ना मागीर तेंच्यांनी डिसिजन घेवन तेंच्यांनी एक गॅजेट आउट केलो. त्या गॅजेटाचेर म्हणजे ते गॅजेट आउट करून तेंच्यांनी अशें केलें की एक सर्टन पिरियड ऑफ टायम, सो इतलो अमक्याच पयलू जे रिक्वेस्ट आसा ते कमिटीक दिवपाची. आफ्टर दॅट कमिटी जाल्या नंतर मागीर तुमी मामलेदारा कडेन अप्रोच करूंक शकता की कमिटीन अजून पर्यंत आमकां अपडेट करूंक ना, आमचे सगळे डॉक्युमेंट्स करेक्ट आसा. आनी तेजे नंतर मामलेदार वील टेक अ डिसिजन. मामलेदार कॅन टेक अ डिसिजन. पयलू मामलेदार डिसिजन घेवपाक शकनासलो, कारण एंटायर जो हें आसा तो कमिटी कडेन आसता. आता तुमचे भाग कितें शोकस नोटीस काडल्या मामलेदारान? सगळ्यांक दोग जाणांक शोकस नोटीस काडल्या. दोनी हांकां शोकस नोटीस काडून तेंची हियरिंग जाल्ली आनी हेच्या पयलू आनीक शोकस नोटीस काडलेल्यो हेच्या पयलू. सो कंटिन्युअसली जेन्ना कोणी शेतकार सांगता जावं आनी कितें सांगता, आमी अपडेट जो आसा तो मामलेदाराक दिता, तलाटी दिता, लोकल तलाटी येवन सायट इन्स्पेक्शन करता. तो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट मामलेदारा कडेन पावयता आनी तो रिपोर्टाचेर कितें आसा ती एक्शन म्हणल्यार हियरिंग घेवपाची, जावं तांकां हाडून हियरिंग घेवन तेंचें कितें जाल्लें आसा, जावं कमिटीन कितें केल्लें आसा, हें सगळें अपडेट जो आसा तो मामलेदार घेता. आता असो एक इश्यू जाता आनी तुमी एज अ RGP मायग्रंट्साच्या हेजेर एगेन्स्ट हें करता, म्हणजे इलिगल हें कितें कोण. आतां ह्या हितून एक शोकस नोटिसान म्हणजे मानशाच्या हितून एकलो मायग्रंट्साचें नांव आहा, तो आतां हिंचो ओरिजिनल हिंचो दोंगरी मांदूर नेवरो दोंगरी वयलो ते आनी तेणें हें हाडपाक ऑप्शन हाडपाक
एक ती माणूस घेतला हय पळय हें तुमकां सारकी क्लियरिफिकेशन तुमकां कमिटी दिवपाक शकता कित्याक जेन्ना ऑप्शन जाता कमिटी आनी जो मामलेदार आसा मामलेदारान हें सारकें क्लियरिफिकेशन दिवपाक शकता कित्याक जेन्ना ऑप्शनींग जाता तो थंयचो टेनंट आसपाक जाय हें हितून आसा पण तें कशें ताका दिल्या कशी हें केल्या क्लियरिफिकेशन तुमकां मामलेदार सारको दिवपाक शकतलो कित्याक एक्झॅक्टली कशें तांचे प्रोसिजर केल्लो आसा हो मामलेदाराक खबर आसता ना पूण याचा एमएलए बा तुवें तेजेर कितें इन्क्वायरी केली पळय कशें आसा याचा इल्लीगल कशें आसा आतां जशें म्हाका आयकूंक येयला त्या भशेन तेणें खंयचे तरी शेत घेतला म्हणटा आनी त्या शेताचो तो थंय हें लागला म्हणटा सो हें जें आसा तें टेनंट लागला म्हणटा म्हणजे तेणें परचेस केला शेत आनी ते शेताचो टेनंट लागला म्हणटा सो हें जें आसा तें मामलेदारान कशें तेजें हें घेतलेलें आसा कशें परचेस केल्लें आसा हें मामलेदार एक्झॅक्ट तुमकां सांगपाक शकतलो कित्याक हांवूय इन डेप्थ एक्झॅक्ट तें खबर ना म्हाका थँक्यू